नावेले अपघातात एकल्याचो बळी गेलो। घरा भायर रस्त्या कुशीक उबो आशिल्ल्या शिरीष कानेचेर 4 व्हीलरीन धपको दिलो। आदी ताका डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलात व्हेलो। थंय उपचार जावचे नात अशें सांगून गोमेकोत रिफर केलो, पूण एम्ब्युलन्स नासली। गोमेकोत उसिरा उपचाराक व्हरता आसतना शिरीष कानेक मरण आयले। विशेष म्हळ्यार एम्ब्युलन्सीची सेवा मर्यादित केल्ल्यान थळाव्यांनी भलायकी मंत्र्याचेर तिडक उक्तायत ताचो राजीनामो मागला। आज आम्ही आसात ते नावेली कोलमोडत आसात आणि हांगा एक राती एक्सिडेंट जालो आणि ह्या एक्सिडेंटान जो शिरीष काणे म्हण तो आसा वो बांबोळी व्हरतरेक एक्सपायर जालो। हांगा सांगपाचें म्हणल्यार खूब दूख दिसता की टायमार जी फॅसिलिटी आसा जी डॉक्टरांची ही मेळना कारणान आज ह्या शिरीष काणे म्हण तेजो जीव गेलो। आज जेन्ना हांगा एक्सिडेंट रातचो जर 9:30 ते 10 दरम्यान जालो, हो जो शिरीष काणे आसा वो आपल्या फुड्याक घर आसा, घरांतल्यान भायर सरून तो हांगा उबो रावल्लो। इतल्याकच एक जी गाडी आसा ही मडगांवच्यान काणकोण वताली, ह्या गाडयेन ह्या पेडेस्ट्रियनाक धपको दिलो आनी रोखडोच तेका एम्ब्युलन्सीक फोन मारले, एम्ब्युलन्स पावलो ना म्हणटकीर ह्याच गाडयांक घालून तेका मडगांवच्या हॉस्पिटलांत व्हेलो। पूण दुर्दैवाची गोश्ट म्हणल्यार वायट दिसता आनी दूख दिसता की तेका जेन्ना बांबोळी रिफर करपाक सांगलो त्या टायमार एक सुद्दां एम्ब्युलन्स थंय ना। आनी हेचे खातीर गांवचे जे लोक आसात हेणी सरकाराचो निषेध केले कडेन आसा आनी तेंची सांगला जर हेल्थ मिनिस्टराच्यान ह्या एम्ब्युलन्सीचो जर कंट्रोल करपाक जायना आनी तेच्यान ह्यो लोकांचो जीव वाचोवपाक जायना ह्या एम्ब्युलन्सीन जाल्यार तुवें रिजायन जावचो आनी घर बसची म्हणून तुज्यान ह्यो एम्ब्युलन्सी कंट्रोल करपाक जाय म्हणून 108 आमी हेचे पयलीं सांगले हे एम्ब्युलन्सी कितली आसात, कितली दिल्ल्यो आनी आतां कितली आसात, कितली ब्रेकडावन जाल्या हेजेर खंय तरी सोल्युशन काडचें म्हणून पळोवचें म्हणून। कित्याक वर्साक कोट्यांनी रुपये जे आसात आनी म्हयन्या लाखान रुपया ह्या 108क स्पेंड करता सरकार ह्या लोकां खातीर, पूण हेजो फायदो कांय जालो ना। म्हणूनच लोकांनी सांगले कडेन आसा की बेगीच्या बेग हेजेर उपाय काडचो ना जाल्यार हेल्थ मिनिस्टरान हांगा घर बसचें म्हणून। काल रातचे आमगेले एक व्हेरी क्लोज फॅमिली फ्रेंड शिरीष पै काणे हांगा एक ट्रॅजिक एक्सिडेंटान मरण आयलें। तांच्या फॅमिलीक सगळ्यान पयलीं हांव कंडोलन्सीस दिता। ताका एक्सिडेंट जातकीच आमी सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत शिफ्ट केलो। सांगपाची गजाल म्हळ्यार तांचे कडेन ते म्हणपाक लागले आमचे कडेन जावचें ना, तुमकां GMCन शिफ्ट करचें पडटलें। आमी मागीर बरें आसा करया, तांकां रेडी केले आनी व्हरपाक सांगल्यार हांचे कडेन एम्ब्युलन्सी अवेलेबल ना आनी नासताय बी। कितलेंदा फोन केल्यार ते म्हणटा GVKक फोन करून आपोवची पडटा आनी तांचे भितर केन्नाच कोऑर्डिनेशन नासता। काल तर नाशिल्लेंच। आतां आमी आसतना स्वता 4 एम्ब्युलन्सी आयले, आमी तांकां रिक्वेस्ट केले बाबा इमर्जन्सी केस आसा मातशी व्हरया म्हणून ते म्हणटाना आमकां उसगांवचे आमी व्हरपाक शकना, मडगांवच्या लोकांक आमी शिरोडेचे व्हरपाक शकना, आमी तुमची गाडी लोटलेच्यान येता। मागीर ती येवपाक पयलींच 1 वर गेल्लें, मागीर ती येवपाक आनी अर्द वरान पेशंटाच्या फॅमिलीन करप कितें। लास्टाक आमी तांकां कन्विन्स करून एका नर्सीन आमकां शिरोडेची एम्ब्युलन्स दिली आनी आमी तांकां घेवन GMCन गेले। पूण इट वॉज टू लेट, तांचे भरपूर बाबड्याचे ब्लड लॉस जाल्ले आनी ताका GMCन व्हरतकीच थंय मरण आयलें। आतां चिंतपाचें म्हळ्यार जेन्ना सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जाल्लें आमकां सांगिल्लें की मडगांवच्या लोकांक सावथ गोवाच्या लोकांक नॉर्थाक वचपाक पडपाक जायना म्हणून हें हॉस्पिटल बांदिल्लें विथ फूल फॅसिलिटीज दिता म्हणून सांगिल्लें। हांचेच कडेन जर तांचो ट्रीट करपाक जर जमना जाल्यार हें हॉस्पिटल बांदून फायदो कितें, अर्थूच लागना। तुमकां जर एवरी टायम हांगच्यान नॉर्थाक व्हरचें पडलें जाल्यार दीस इज बिकमिंग अ रिफरल हॉस्पिटल। दीस इज ऑलरेडी बिकम अ रिफरल हॉस्पिटल। एवरी टायम थंय व्हेल्यार लोक सांगता GMCन व्हरा म्हणून, तशें जायना न्ही तें। आतां आमचे बरोबर हांव आशिल्लो, मडगांवचे कितलेशे नोन फेसीस आशिल्ले, इन्फ्लुएन्शियल लोक आशिल्ले, आमदारालो चलोय आशिल्लो। आमी आसतना जेन्ना ही परिस्थिती जाता जाल्यार नॉर्मल गरीब लोकां कडेन कितें जावपाचें। आमकां सदांच लोक सांगता, आमकां दिसतालें अरे कितें काय कळना, पूण काल कळ्ळें, हो एक्सपिरियन्स आमी स्वता घेतलो। आतां आमी ठरयलां की आतां मडगांवचे ठरावीक लोक थोड्यांक घेवन आमी हे विश्वजीत राणा म्हऱ्यान वतले आनी तांकां सांगतले, तांकां हो इशू बद्दल उलोवन तांकां सांगतले हाजेर एक तुमी सोल्युशन काडपाकूच जाय, स्पेशली रिलेटेड टू सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल। आनी तांच्यांनी आनी एक आमी सजेशन जाय, हो पळय तो एम्ब्युलन्साचो ताणें रूल केला तो काडपाक जाय, एक कॉन्स्टिट्युएन्सी वायजूच वचपाक जाय म्हणून। कित्याक वचपाक जाय, एम्ब्युलन्साचो मिनींग कितें, इमर्जन्सी जेन्ना आसता तेन्ना पेशंटाक व्हरपाक जाय खंयचोय आसूं तो। म्हणटकीर ते तांच्यांनी कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज पळयनासतना तांच्यांनी ते इमिजिएट व्हरपाचो अरेंजमेंट करपाक जाय। तो रूल तांच्यांनी पयलींचो काडून उडोवपाक जाय। आसा जाल्यार ते म्हणटाले रूल आसा म्हणून आमकां सांगिल्लें तांच्यांनी।
आनी आमी जेन्ना तांचे मरान वतले तांच्यांनी हाचेर आमकां सोल्युशन दिवचें आनी जर तांकां एक्ट करचें इमिजिएट समज जर जायना जाल्यार रेजिग्नेशन दिवचें. ही गाडी काल रात्री 9:30 मडगांवच्यान म्हळ्यार ते सायडी वयताले काणकोण खंयच्यान तरी आनी आमचो भाव एक कोलमटा गेलो सारको म्हाजो खास दोस्त आनी आमी मातशे पॉलिटिक्सान बी आसा म्हणून तो म्हाका सारको क्लोज बरोबर कॉलेज करताले. हय तो बाबडो थंय रस्त्यार उबो रावल्लो खंय रस्त्यार उबो रावता आसतना हे गाडयेन हाडलो तेका धपक्या मारून ते गाडयेचे ग्लास बी फुटून बॉनेटा वयल्यान विंड ग्लासाचे पडून सामको क्रिटिकल सिरियस कंडिशनाक तेन्ना तेंच्यांनी म्हाका दिसता हेडो फोन केल्लो म्हणटा पूण फोन हे मेळना एम्बुलन्स मागीर तेंच्यांनी तेच गाडये भितर तेका घालून गाडये भितर रगत बी पडलेले आमी आतां ह्याच गाडयांक घातलें तेका हेच गाडयेन घालून तेका पयलीं म्हाका डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत थंय तेका ट्रिटमेंट सारको जालो ना जावं कितें सिरियस मॅटर आशिल्लो म्हण तेंच्यांनी तेका मागीर बांबोळे ट्रान्सफर केलो मागीर थंय तेजो बावड्याचो जीव गेलो आनी म्हाका 2-3 दिसां भितर पयलीं मेळ्ळो राती पसून तो आमचे थंयचे गांवचे भुरग्यांक मेळ्ळो खंय आनी ते सगळे वळवटात बावड्या 2 जाण चेडे आहा. हे 108 जी आसा ही सर्वीस वायट अशें म्हणना पण खंय तरी ताका इम्प्रुवमेंट जावपा जाय स्ट्रीमलायन जावपा जाय. कालूच एक इन्सिडंट सांगपाक मडगांव जाल्लो आनी ताजे भायर आगासाय नॉट आगासाय जुवारी पुलार न्यू ब्रिजार आमी पळयला आनी कितलेय फोन मारले उपरांत टायमार पावना. मडगांवचो जो आसा तो फायनली एक्सपायर जालो पडिल्लो तो कसो पडलो ते आमकां खबर ना पण नेली 18 मिनिट सुमार मायज तो थिंग रस्त्यार उरलो कित्याक 108 एम्बुलन्स पावूंकूच ना आनी तो थंय मागीर ते पावता म्हणल्यार एक्सपायर जालो म्हण डिक्लेअर केल्लें. पूण हे भाशेन सपोज इतले डिले जावपाक लागली एम्बुलन्स पावपाक जाल्यार हे खंय तरी स्ट्रीमलायनींग चड गरजे आसा हें दिसून येता आनी हाजेर मिनिस्टरान दखल घेवची आनी कित्या खातीर हे भाशेन डिले जाता ताजेर मातशें हें क्वेश्चनिंग करचें ह्या एजन्सीक आनी सो दॅट प्रॉपर सिस्टम एक डेव्हलप जाता तसो. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, जवाहर बर्वे आणि ओमकार देशप्रभू.